57. Ailyam boli beton templa tuja Bapa darbaraja Lana bauna sengi warnita tuka Raya sesonsracha Yelo warto tu soiba Kaitan tuka berici Wakanta maima suryo sandre brahma Tumur kurpe sagar Ailyam bali betam templa tuja Baba darbaraja Lana bonda sangi varnita tuka Raya sesomsracha तुमका सर्व दिस मागता आजच्या दिसा विशेष जाऊन आम्ही भद्रावतीच्या घ्या सोडून एका भितर ते 500 मोहन झाल्यानंतर लोक मस्त बेजार असा आणि सरला खातीर घ्या देवादीन अंतोनी रॉबर्ट आणि अल्फोन्स किरण आणि एल्सी बाय जण सरला तांकां देव ससो सुशो फाव करून दिवं दी तशेंच तांच्या कुटुंबात जाय जाल्ले शांती समाधान संतोष तोच देव फाव करून दिवं दी म्हणून मागया आणि दुसरे उद्देश आतां सांगेत मी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे म्हज्या मोगाड भावा भयणीनो या दिसांनी लोक मरणा विशयांत चिंता चड लोक तांची मोगाड भाव भयणी त्या संवसारांतली ना जाली म्हणून दूख पावता मोर ना आज भाव पक्षपात करिना पक्षपात सगळे आज उडास काडटा आमची स्वामी मरण पावलो आणि पुनर्जिवंत जालो ताचे उपरांत पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो दिवच्या खातीर हांव तुमचे सांगता सदांच आसा आमचे जिवीत दुसरें आनी ह्या जिवितांत आमी सोम्याक सांगता ताचो मोग बगूंक ताचो मोग वांटून घेवंक ताणें आमकां फावो केला उडास काडूंक तो सरकार सोडून देखून ती बरोबर सोम्याच्या स्वर्गारोहणाची तुम्ही सरकार सोडून गेलो आणि तो सोडून वेतना ताणें भरोसो दिलो भाव भयणीनो हांव तुमचे खातीर जागो तयार करता आणि तो कसलो जागो तो जागो सदांच शांतीचो समाधानाचो उपरांत दूख ना उपरांत पिडा रोग कश्ट मरण खंयचेय ना तसलो एक शांतीचो जागो तुमकां तयार करता म्हणून आणि त्या खातीर सांगलें तुमकां पवित्र आत्मो दिता तुमकां एकल्यार तुमकां सांडून वचना तो पवित्र आत्मा अंश तुमचे सांगता तुमकां उजवाड जावं वाट दिवं देखून आमी आमच्या काळजांत समाधान करया समाधान आमकां दिवं दी बरोसो की आमी सोम्या सांगता सदांच कशें ह्या संवसारांत तशें मरता उपरांत जेजू ह्या आमच्या काळजांत येता आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत ताचें उतर आयकूंक ताका काळजांत कांग्योवंक आमकां नितळ काळीज जाय देखून आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया हांव पातकी सर पोरगेता आनी
जसो मी आमचा सांगता मनाची तोंडानुसार वाईट प्रवृत्तीवर आम्हाला साथी नका उमसो अपराध या स्वतःच्या संसारामध्ये सगळ्या विरुद्धांमध्ये कामा आणि तुमका वावरेनो जगती रक्षा सर्वस्वराधी विराजमान प्रार्थना तर देव आमची कापडूत करू आणि आमची बातकाम रोक्षण आमकां सासनाच्या जिविताक पावो आमेन महिमा देवा तुझी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश पोरा देवा सर्वीच्या राया सर्ववेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वागता उभिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या येण्यास पुरता उभिया देवा देवाचे शेडी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकून तू बापाच्या मुजरा पोचलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू होवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थना बापा सर देण्याच्या दातारा आमचे सगळे आणि आम्ही सगळी तुझे दिले देणी मानून घेता तुझ्या मीतमेर नसलेल्या बळ्यापणाचे उपकार करून घेऊन आणि एक तऱ्हान तुझ्या पथा येशू ख्रिस्ताक सर्गार उबारून गेलोय आणि अशे आमच्या मनशाकुळाच्या जिविताक नवो अर्थ आणि नवे बळ आणि नवी दिशा फावो केली सरकार तुवें उबारलेलो जेजू ख्रिस्त तुझ्या उजव्या कुशीन बसला तो आमच्या खातीर सदांच विनंती करून मागो आणि एक दीस आमकां त्या सोम्या बराबर सर्गीच्या जिवंक फावो कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक पहिल्या वाचप धर्मदूताचे कृत्या पुस्तकांतले म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागात इथिओपियाला जेजून आपल्या काम सुरू केले तावळतावळ ताका सरगार उबारून गेलो तो दीस पर्यंत ताने केल्ल्या आणि पवित्र आत्म्यावरीपात आपणे विंसून काडिल्ल्या धर्मदूतांक ताने शिकयल्ल्या सोर संती विशयान हांवें बरयलां आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपण परत्यान जिवान जाला म्हूण सभा रुजवातांनी ताणे तांकां दाखोवन दिलें 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आणि देवाच्या राजा विशयान तांच्या लागीं उलयलो
एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सण वचना ये बगर बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावाजे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशयान म्हज्या तोंडांतल्यान अशें तुमी आयकलां जुवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात अशें धर्मदूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोम्या ह्याच काळार तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयान आनी समारियान आनी संवसाराच्या पोंतान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात ताणें इतलें सांगून जाताच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारलेलो आनी तांच्या दोळ्या मुटलो ताका एका कुपान लिपयलो अशें सडत वेताना आनी की मळबाक दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर न्हेसतले दोग जण एकाच स्थाने तांचे चर्चेर उबे जाले ते म्हणाले गलिलयाच्या मनशानो तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर कोलवेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गा सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो देवाचें उतारें श्लोक संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता तुत्तुरेच्या नादान सरस्पर सडत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात चढता तुत्तरेच्या नादान सरस्पर चढत वेता सोमेस्पर जाणो ताळयो बेटा बबाट मारून देवाक जैता गीत गाया अत्युन्नत देवाची बिरांद आमकां आसूंक जाय कित्याक आपले पृथ्वीचो अधिक वर्तो राजा तो श्लोक संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात चढता तुत्तरेच्या नादान सरस्पर चढत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता तुत्तुरेच्या नादान सरस्पर सडत वेता आमच्या देवाक वंदिया ताका वाकाणा आमच्या रायाक खर्सिया ताका वाकाणा श्लोक संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात चढता तुत्तरेच्या नादान सरस्पर चढत वेता आखी पृथ्वीचो राजा तो सगळे तुमचे निपुणान ताची कीर्त गाया जनांगाचेर सोर अधिकार ताणें घेतला आपल्या पवित्र सिंहासनार ताणें बसका घेतल्या श्लोक संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात चढता तुत्तरेच्या नादान सरस्पर चढत वेता एफेसकरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं ह्या परी प्रार्थिता तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं सदांच लानवीत बळी आनी सोंसणीक जावन चला एकामेकाचे सोडून तुम्ही मोगान सुदारसून वरा पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान एकामेका थंय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळून प्रयत्न करा जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापल्या एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी एकच भवार्थ एकच पवित्र स्थान एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सक्तांप्रास तो वर्तो तो सर्व मुखांत वावुरता आनी सोमेस्त तेंची येता तरी पूण आमचे मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाचे विशेष देण्याचो वांटो लाभला पवित्र पुस्तक म्हणटा तो उंच चढलो तेन्ना ताणे आपल्या जैताच्या परिवारांत कैद्याक वेले आनी लोकांक देणी दिली तो उंच चढलो म्हळ्यार अर्थ कितें तो पयले धरणीच्या गर्भांत वा पाताळाक देवलो म्हूण अर्थ न्हय अशें सकला देंवतच सर्व अंतराळा वयर चडोवन सगळी सृश्टी बरोवंक पावलो म्हूण जालें ताणें लोकांक देणी दिली थोड्यांक धर्मदूत जावचे थोड्यांक प्रवादी जावचे थोड्यांक सुवार्थेगार जावचे थोड्यांक सभांचे गवळी आनी शिक्षक जावचे देणे देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मान्यरपण दिवचो ताचो शिवोट अशें देवाच्या पुतांतय भवार्थ दवरले वरवीं आनी तांचे गुंड जानवाय जोडले वरवीं
आम्ही क्रिस्तातय शेवटी एकवटता एकवटान जाणती जाता जाणती जावन क्रिस्ताचे परिपूर्णताचे वर्तेन पावता देवाचे उतर हे Alleluia, Gavia, Somia Garcia, Tacha Povit Navas, Ogli Kusaria. Alleluia, Gavia, Somia Garcia, Tacha Povit Navas, Ogli Kusaria. Ita Gavnovi, Somia Navaria, Himnari Vason, Takawarnia, Tachi Sriskatya, Aminiadia, Tache Borepon, Amivakarnia. Alleluia, Gavia, Somia Garcia, Tacha Povit Nava, Ogli Kusaria. Alleluia, Gavia, Somia Garcia, Tacha Povit Nava, Ogli Kusaria. सर्वेस्व तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो. मार्क परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका ईश्वरा. त्यावेळी जेजू आपल्या सांग म्हणालो, संसाराच्या सोर देशांनी वसा आणि सोर रसनाक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सोदून येना ताचे कॅस्तीचे फर्मान पडतले. सोदून तेल्याक असल्या असऱ्यांची पदवी मेळटली. म्हज्या नांवी ते देवसा सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आणि मारेकर कसली वीक बी ते पियेती जाल्यार तांकां ते बाजार जावचे ना आणि पिडेस तांचेर हात दवरून तांकां ते बरे करतले. अशें तांचे लागीं उलोवप जाल्या उपरांत सुम्या जेजूको सरकार उबारून घेतलो. ते देवाचे उजवे कुशीक ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण भायर सरून वचून सगळ्यांक प्रसाद करूंक लागले आणि सोमी तांच्या सांगाता वावुरलो आणि तांच्या प्रसंगाच्या उतरावर घडलेल्या गुणांनी ताणें तांची शिकून तीर केली. देवाचे उतर वाखाणी तुका क्रिस्ता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सट्टा तुतरेच्या नादान सरेस्पोर सडत वेला. जेजू क्रिस्तांच्या सुम्यातही म्हज्या मोगाळ भावा भयणींनो, ही उतरां कीर्तनांतली कीर्तन नंबर 47 47. थोड्या दिसा आधी भाव भयणींनो, आमच्या भारत देशाच्या थोड्या 500 राजांनी इलेक्शन जालें. आणि त्या इलेक्शनाचो परिणाम कितें म्हणल्यार आमच्या भारत देशांत कोविड सडलें आनी सडलें आनी सडलें. कारण कितें म्हणल्यार सगळ्यांनी भाशणांक हरी लोक सगळ्यांक इलेक्शन जाय. सगळ्या भोवती आमच्या मध्ये व्हायरस सडटा ताची खबर ना. आमचे जिवीत भिरांतेर आसा, दुसऱ्यांच्या जिविताक भिरांत पडटा हेची तोखणां. मद्रास हायकोर्टान एक तीर्प दिलें. कितें म्हळ्यार इलेक्शन कमिशनाचेर तांकां मरणाचें फर्माण फावो जावंक जाय.
इलेक्शन केल्ल्या आणि भाऊ बहिणो इलेक्शन संपलें आणि आता वोट काडून आसात तेन्ना परतून इलेक्शन कमिशनान एक ऑर्डर दिलें कोणेंच पुरुशांक काडूंक नात रस्त्यार देवंक ना कोणेंच कसलोच आवाज ना दोगा मनशांनी मात्र डान्स करचें रस्त्यार जिंकले हांव म्हणून भाऊ भयणो आमकां समजता हें सगळें मनशाचें चिंतप कितें संवसारांतलें इलेक्शन आनी हें सगळें डान्स मारचें आनी आतां तुमी आमच्या भारत देशाक आयल्यार समजता तुमकां मनशाच्या दोळ्यांत दुखांय दिसनात दुखां येवचींच बंद पडल्यात रडोन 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 दुखांस बंद पडली ताच्या मोगाळ मनशां खातीर रडोन तांचीं दुखां नात आयच्या दिसा एक तुमी आमच्या भारत देशाक आयल्यार सगळ्यांक तुमकां दिसता भिरांत न्हंयच्या उदकांत मोडी वळटात म्हणटच तुमकां समजता रस्त्याच्या बगल्यार मोडी पडल्यांत म्हळ्यार मात येवंक जाता काय एक कसली भिरांतेची एक परिस्थिती आज ह्या देशांत उपसाली कारण कितें म्हळ्यार भाव भयणीनो जिवीत म्हळ्यार कितें ताचें मोल म्हळ्यार कितें दुसऱ्यांचें जिवीत रुपांतर करचें म्हळ्यार कितें हें व्हडलें मिसांव असो अर्थ थोड्या लोकांक समजता आज आमी जेजूचें स्वर्गारोहण समारंभांतना आमकां उडास येता आमच्या सोम्यान ह्या संवसारांत मनीस जावन देवान मनीस जावन मनशां मदें ताणें ताचें मिसांव केलें दुखां पसून काडची जिवीत दिवचें जिवीत मोलादीक म्हूण सांगचें जिवीत संवसाराचें न्हय सर्तीच्या राजाचें देखून आमी दिसपट्ट्यान दुसऱ्या खातीर जिवीत दिवच्या खातीर वावुरचें अशें ह्या संवसारांत आमी रुपांतर जाता मरणांत आमच्या जिविताक एक अर्थ मेळटा कितें म्हळ्यार आमकां इनाम सदांच आमच्या सर्गीच्या बापा बरोबर सर्गीच्या राजांत फुडें दुकानान मरण ना कसलेंच भिरांतेचें कसलेंच ना म्हणून सदांच शांती जेजू उडास काडटा मोगाळ भाव भयणो तो सर्गारवेच्या आदी ताच्या दर उडास काडटा हांव येता आनी हांव गेल्लोच तुमकां तें बऱ्याक पडटलें कितें बऱ्याक पडटलें भाव भयणो बरो जिवीत आसा जिवीत तें संपलें ना जिवीत आसा तुम म्हजे बरोबर आसा तुमच्या जागो तयार करता हाचो अर्थ कितें सर्ग म्हळ्यार जागो न्हय भाव भयणो बगर तुमी म्हज्या सांगाता सदांच शांतीन जियोच्या म्हज्या सांगाता म्हज्या जिवितांत मोगाळ भाव भयणो आज ह्या दुखाच्या संवसारांत आमचें मिसांव कितें आमचें मिसांव भाव भयणो कितें सगळें आमच्यान बरें करूंक जाता बरोसो दिवंक जाता दुसऱ्या जिवितांत तें आमी करचें आमच्या उतरांनी आमच्या कर्त्यांनी कशें तांच्या जिवितांत शांती दिवची तें मिसांव करता तितलो लोक आमच्या मदें दिसपट्टे वावुरतात ती भरोसो दितात आमकां एक भरोसो आसा जिवीत दिवचो सदांच जेजू क्रिस्त तें मिसांव सर्गीच्या राजाक वेचें म्हळ्यार भाव भयणो आमकां थोडे बडे उडास येवंक पुरो आमचें मरण पूण एक सड गरज कितें म्हळ्यार भाव भयणो मरण आज आसा वा फाल्यां आसाच त्या खातीर आमी रडोन फायदो येना
त्या खातीर चिंतून फायदो ना ते येताना आमी ते स्वीकार करूंक आमी तयार रावचे म्हणून आमची सगळी मागणी शिकयता. थोडे फुडें आमी आमच्या मोगाच्या मनशांक सेमेस्टरीन पुरच्या वेळार मागणी आयकत आसतली. सदांच आमी मरणाक राजी जावंक जाय म्हणून. पूण भाव भयणीनो, त्या दिसा पासून हर एक आमच्या जिविताची घडी, हर एक दीस आमी सकाळी उठ्ठा आनी आमचो सूर्य पळयता आमचें जिवीत असो तसो एक तेणे तुमी आणलेल्या ह्या संवसारांत ताचे मिसांव करच्या खातीर, मनशांक शिकोवच्या खातीर, मनशांक आमी जावच्या खातीर एक साक्षी की आमचो सोबीत जिवन जाला तो जियेता आमी जियेता. देखून मोगाक भाव भयण बुजावण जावया आमी एकामेका. कित्याक आमचो स्वामी पुनर्जीवन जालो तितलेंच न्हय, ताजे उपरांत ताणें भवाट गट केला. थोडेशे दीस तो रावलो ताच्या मोगाळ मनशांक ची भेट करच्या खातीर. ताच्या मरणादीन तो कितल्या मनशां बरें वायट कोण जावन सगळ्यांक ताणें ताची वळख दिल्या, तसो मोग तसो अणभव दिला. पूण आतां पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आमी पळयता फकत ताचे इश्ट, ताच्या मोगाचो मोग करलेले ताचे इश्ट, ताची सोडवण ताचे जीव सोदतल्यांक तो ताचें दर्शन दिता सगळ्यांक. आज तुका आनी म्हाका तो जेजू दर्शन दिता भाव भयणीनो. तर मनशां थंय आमी मोगाचें शांतीचें काम करतना, दुसऱ्यांक जिवीत दिवचें काम करतना ताचें दर्शन आमकां जाता. दुसऱ्यांच्या दुखांत तांचें दुखां पुसतना आमकां ताचें दर्शन जाता. तांच्या खातीर आमी बलिदान करतना दर्शन जाता. आनी तेंच दर्शन भाव भयणीनो उडास काडूंक आमी सर्गींच्या राजा एक सगळें कश्टाचें काम करून तो पवित्र आत्मो दिता. देव सोयता, पवित्र आत्मे सोयता. पेंतेकोस्त म्हणटा आमी भाव भयणीनो. म्हळ्यार तो जेजू आमच्या सांगात रावला. ताचें मिसांव दुसरें संवसाराचें न्हय. ताणें एक शब्द सांगलो ताच्या धर्मतांक, तुमी ह्या संवसारांत आसा पूण संवसाराचेर न्हय. हांव ह्या संवसारांत आसा पूण ह्या संवसाराचो न्हय. आमचो जागोय हांगासर न्हय. आमकां सगळ्यांक समजता तें जेजून सांगलें उतर 100 न्हय 200 म्हणटे सारकेंच. आमकां सगळ्यांक समजता तें हो जागो आमचो न्हय. ह्या संवसारांत कितें आमी बांदता आनी करता तें आमचें न्हय. बगर आमी कितें केलां तें सगळें करन कितलो मोग जोडटा तोच. एक सांगणी आसा भाव भयणानो, जेजू आमची जडती करता. त्या संवसारांत कितलें बांदलें, कितलें सडयलें, मोडलें तें न्हय. बगर कितलो मोग वांटून खाण गेलो, कितलो मोग वांटून घेतलाय तेंच. जेजूच्या स्वर्गार व्हरून तितलेंच तुका आनी म्हाका मोगाळ भाव भयण आमी कितलो मोग वांटून घेवया, मोग दिवया. आनी त्या मोगा खातीरच ती मोगाची टिकेट जातली. सर्गींच्या राजाची टिकेट एकदम ती म्हारग, व्हेरी कॉस्टली. ती जेजून जोडल्या जेजू दिता. ती जोडटले हांव आनी जेजू सांगता जियेतले हांव सासना. आमेन. बावटा सगळ्यांक उबे रावा. सतमंता देवाक सर देवाक आणि जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्या आमकां मेळटा जल्मलो वास केला सोसले ताका सदा जल्लो केलो स्वर्गात मोगाच्या न्हू जेजू स्वर्गार सोडून वयच्या पयलें ताचें मिसांव आमकां दिलां. सोम्याचें मिसांव जारी करूंक वावुरच्या सर्वांचेर त्या वसवादार आनी कृपा आमी आनी आतां आमी मागून घेवया.
तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेक दिल्ले मिसांव सोलोनवरच्या आमच्या पाप सेवाक सर बिस्पांक याजकांक धर्मिकांक तसे लाईक मुखेल्यांक तुझ्या पवित्रत्म्याच्या देण्यानी बोर म्हूण मागता हांव. आमच्या राष्ट्राच्या सर राजकीय मुखेल्यांनी तांकां सो अधिकार निस्वार्थपणी तांचे ताब्यान आसच्या लोकांच्या तसे परिसराच्या आब्रुवेते खातीर वापरूंक आणि शांती समाधानाचे राष्ट्र बांदून हाडूंक तांकां सर कुटपेन आनी उर्बेन बोर म्हूण मागता हांव. सर क्रिस्ती कुटुंबांनी सोम्याचो आदेश समजून आपला देखीवंत आनी जबाबदारीत जिविता वरवीं उतरान आनी करण्यान सोम्याच्या मिसावाचे बळादीक साक्षी जावंक तांकां तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. सर भुरग्यांक तसे युवजनांक आशीर्वाद कर. तांणी सर्वांनी जाणवायन आनी देवबिरांतेन वाडोवन जेजू क्रिस्ताचे मौल्य रूपीत करण बरो पुढार बांदून हाडूंक तुजी कृपा आनी ससाई लाभय म्हूण मागता हांव. सर्गर प्रवेश जाल्लो जेजू आम्हा सर्वांच्या घरांनी काळजा मनांनी प्रवेश जावं. आमकां सर्वांक बऱ्या भलायकेंत सांबाळूं आमच्या सर वावराक प्रतिबळ लाभोवन आमकांय जेजू गेल्ले कडेन सरकार पावोवंक दया करून म्हूण मागता हांव. ओके भाऊ बहिणो, दुकान असले आमच्या भाऊ बहिणा खातीर बेरान तांची येतल्या भाऊ बहिणी खातीर वयता तांची बेरान सत कित्याक आमची भाऊ बहिणी आमच्या दोळ्या मुखार कश्टोन मरतना दुकान आसली. तो आमचो मोग आमच्या दोळ्यान दुकान असल्यार तो आमचो मोग प्रगट करता. तुमी ताचें दुकान ताणें दाखयलां ताचें काळीज तुमीच दुकान पसून काडून दी आनी हांगा बरोसो दिवं आनी ह्या काळजान समाधान करता तशेंच एकामेकांक आदार दिवंक शकता. प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयेन आयकून घे. आम्ही सर्गाक पावशा आम्ही बरोसो सर्गीच्या संगतीचेर कंसोन दया कर. हे मागणी आम्ही तुका भेटयता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. विकार करतो एक मुझो आवाज भेटून दिता सर्वच मुझे मोगान समर्पिता. हे बाबा आमच्यो काणिको उडो आनी तुका भेटोवच्यो. हे बाबा आमच्यो काणिको उडो आनी तुका अर्पोवच्यो. सगळी म्हजी जी तुवें दिल्लें देणे उड्या वायना संगी भेटयता कोणी. काबूदरा देवा देवी निधी दारा दाखय तुझी दया लाभय तुझी कृपा. ये बाबा आमच्यो काणिको उडो आनी तुका भेटोवच्यो. ये बापा आमच्यो काणिको उडो आनी तुका अर्पोवच्यो. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक
मानता तसलें जावं म्हाका ते तुमच्या हातांतले भोव मोगाळ बापा तुवें केल्या उपकारां खातीर हो वाक्यांचो याज्ञा आमी तुका समर्पिता तशें तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारांत तावन सर्गींचार जावपार पयलोय आनी आमची मागणी आमचें बलिदानां आनी आमचें जिवीत तुका आतां भेटयलें त्या म्हणे ह्या कोंड्या सोऱ्या वरवीं आमी आमचें जिवीत आनी आमचे कश्ट त्रास वावर संवसारांतले कश्ट दूख आनी सगळें तुका सर्गींचार जावन मानता तसलें जावं तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आमचे काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दित आसुया सर्वेस्परा मित्र बाबा सर पदवीधर आनी शासनाच्या देवा सरकाळीम सर्ती जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत शब्द ह्या संवसारांत मनीस जालो आनी आमचो तारक करून तुवें म्हाका धाडलोय पवित्र आत्म्यावर ओंकार ताणें कूड घेतली मनीस जालो आनी आमच्या खातीर आपल्या हात विस्तारून ताणें मरण कश्ट मरण सोंसलें पुनर्जीवन उगडें केलें आनी आतां आमच्या बरोबर तुजो मोग तुजें जिवीत तुजी गिन्यान संवसाराक ताणें बुडाप केली तर तसो भावार्थान थेर केल्या उपरांत ह्या संवसारांत तुजें काम ताणें सोंपयलें आनी तुवें ताका सर्गार उबारलोय तस जेजू आतां तुज्या उजव्या कुशीन बसला आनी आमकां धाडटा असो पवित्र आत्मो आनी देखून तुज्या ह्या देण्यां खातीर देवदूत आनी समेस्त भक्तां सांगात तुज्या महिमेचें किर्तन आमी एकाच तऱ्यान गायता संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचली तुका जय उंचली तुका जय उंचली तुका जय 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 उंचली तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उंचली तुका जय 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 उंचली तुका जय बाबा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसुंकच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिलो आसून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेसुबरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान धर्म आसलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आपले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कलराचें रगत आख्खाचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत ते वारतलें ते म्हज्या उडासाक करात भावतसो घट परगटुया सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे पुन्हा जीवनपण आम्ही करता तुझ्या येण्याच्या सोन्या जेजू
जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उपास करता आणि वो जिवीत असो उंडो आणि सडवणीची काल असो तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सभा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका धन्य आसता आणि जेजूची कुडान रगत सेवतल्या आमकां सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता परस्परा आख्या पृथ्वीचेर उतरलेले तुझे पयस सोगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगत बापा आणि पिटर आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजाकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय परस्परा तुझ्या साकरा आंतोनी रॉबी रॉबर्ट अल्फोन्स किरण आणि एल्सी हांची काकोल कर तांकां ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन मेलय जसो पवित्र स्नान वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशेंच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवन असो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकोल कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्ता तुझे परसळीत मुखार पळोवंक फाव कर आम्हा समेस्तीची दया करून आमी मागता आमकां मरये देवाचे माये सांगाती भगवंत दरदुतान सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सस्त्यांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावन आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Deus Jesus Deus Jesus संगीता Deus Jesus पवित्र आत्म्याच्या एक कोणा सर्ववेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत आसा अवणमसो जेजू स्वामी सर्गीच्या राजान बापाच्या उजव्याक बसलो आमचे खातीर तो विनंती करता तसो आमच्या मध्ये रावला पवित्रत्व जावन रावला बापा मध्ये आमच्या मध्ये एकवट करता आणि आमचे कष्ट दुःख समजता म्हणजे दुःखान कष्टांत वांटो घेता त्या जेजू बरोबर आमच्या काळाच्या उतरेक एकामेकाची मागणी त्या सर्गीच्या बापाक ताणें शिकयल्या उतरांनी समर्पिया आमच्या बापा सर्गीच्या सगळे वायटांतले आमकां निवार ते कृपया जिवितांत स्वस्तय आमकां दी सर्गीच्या सुखात आणि आमच्या सर्व राजेचो क्रिस्ताच्या येण्यार आमी बरोबरशान उतरयता तर आमकां देवदारका प्रतिम सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व अंकांतली वाटाय जेजू क्रिस्तांतल्यान तुज्या दोतोरदामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दृश्ट घाल आणि तुझ्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी तुका एक कुटान सांबाळ तुझी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक तुमची शांती सदांकाळ तुमची सवय आसूं एकामेकाक शांती दिया संसाराचे पाप करतले आमची काबूल कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काबूल कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ओ सावणासा जेजू पुनर्जीवन जालो स्वर्गार सोडला आणि पवित्र आत्म्याक आमकां दितलो ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवाती तुझ्या मोगान बरो
स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येऊन मागता मागास तुका दिवून तुझे दये जाता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येऊन मागता मागास तुका दिवून तुझे दये जाता कानान तुझ्या पोसताय तुर्बे जला बैठाय चुकोन गेल्या शेल्यान गोपान फाटीं घेता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येऊन मागता मागास तुका दिवून तुझे दये जाता संतोषाच्या उद्गारामध्ये सुरेश पोर सोडून वेता तुत्तुरीच्या नादार सोमी सगार सकता प्रतुया सर्वेस्परा आमच्या बाबा आमचे उपकारी म्हण तुझे ते दाखवून आमची दाना आम्ही तुका भेटली ती संस्करण तुझ्या पुत्राच्या कोडी रक्ताच्या जेवणात तुझ्या आम्ही पदार्थ शिकले या क्वेश्चनाच्या गटायन आणि संतोषप्रीत काळजान अधिक वडापतीन तुझी सेवा करूंक आणि दिसान दीस तुझो चड मोग बघूंक आमकां फावो जावं आणि आमच्या थंय तुझ्या स्वर्गार बरवसो आणि आम्ही सदांच तुझ्या पवित्र आत्म्याक लागून रावंक आणि ताच्या शक्तीन एकामेकाची सेवा करूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं आमेन. पेडस्तां पासत हांव मागणें करतां भाव भयणीनो उडास काडुया भाव भयणी एका काळजान एका मनान तांचे खातीर मागया. सरेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा तुजेर विश्वास ठेवतल्यांचे तुंस सासनाचे तारण आनी सुख तर कष्ट तरी आमची भाव भयणी उडास काडुया. सगळी भाव भयणी आमची कष्ट दात केवीत वायरसा वरवीं सर्गीच्या पोषणान घट करून उजवाडाच्या आणि सासनाच्या जिविताच्या राजान तुका रूप रूप बघूंक शाबितान पावय म्हण विश्वासान तुझ्या लागीं मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय असो तुमचे तकले बगावन जेजू आशीर्वाद घेया. सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिव आणि सांबाळूं आमेन. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर पांखून तो तुमकां मै पसाण आणि काकृतीन वागोवं आमेन. तो तुमचेर आपली नदर घालून आणि आपली शांती तुमकां दिवं आमेन. सर पदवीदार देवाचो बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आणि तुमचे सवय सदां आसूं आमेन. ओसमिया क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाळ भाव भयणीनो आनी फादर जॉर्ज तुमकां आमच्या मोगाळ सोम्या जेजू क्रिस्ता स्वर्गारोहणाचे परब कुशाल भरीत परब तुमकां मागता. स्वर्गार सोडून गेलो जेजू तुमकां आमकां सुमेस्तां बरवशान करून आनी क्रिस्ताच्या सर्गीच्या राजान आमकां वांटो दिवन आमी मागता. देव बरें करूं आमेन. निमाणें गायन गोंड्या म्हज्या नांवान तुका
शेकर आमकां देणे मोराचे पापाविने पोटून आम्ही ओढानशे आमच्या सर्गे जीव येशे ग्रामण्य ओमजोडय सर्गीची वाट आमकां चढय वेगळय माये चढच्या उच्चान काळजान काळीज तुझ्या मोगान देव माये नाका करून कोपान तुझ्या म्हाका बुडून उस्त्या तुझ्या म्हाका केळय मोगान म्हजी जाणू आवय मोगान तुका सोबे आमकां आशीर्वाद दी आमकां Question.